दानियल 7वो आवेसूर. दानियलाचें सोपोन 4 जनावरांचें दर्शन, वंदिवंत देव आनी मनशाचो पूत. बाबिलोनियाचो राजा बेल्शेजार हाचे राजवडकेच्या पयल्या वर्सा आपले खाटीर पडलेलो आसतना दानियलाक एक सोपोन पडलें आनी ताणें दर्शनां देखलीं. ताणें आपलें सोपोन बरोवन काडलें आनी ताचें वर्णन अशें. दानियलान म्हळें, रातीं दर्शनांत हांव एक पळयतालों. अंतरळावेलीं चारूय वारीं व्हडल्या सोमदिराक उचांबळ करतालीं. त्या सोमदिरांतलीं 4 व्हडलीं आनी वेगळीं वेगळीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवां भाशेन दिसतालें, पूण ताका घोणीचे पाखटे आसले. हांव पळयत आसतना ताचे पाखटे काडले आनी ताका जमनीवेलें वयर उखल्लें आनी मनशा भाशेन 2 पांयांचेर उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर आयलें. देखलें तें आश्वेला परी एक भूज वयर करून उबें रावलें. ताच्या तोंडांत 3 बोरी आसल्यो. ताका असो हुकूम पडलो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडली. ताच्या कुशींनी सुकण्याचे 4 पाखटे आसले. ताका 4 तोकल्यो आसल्यो आनी ताका अधिकार दिल्लो. उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक 4थें जनावर हांवें देखलें. तें भयंकर बेसुरवाणें भिरांकूळ आनी एकदम बळिश्ट. ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले. आपल्या बैलांक चाबून ते तांचो पिठो करताले आनी उरलोलें आपल्या पांयां पोंदाक माडयताले. हेरां जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव त्या शिंगांक पळयतना तांचे मदलें एक धाकटुलें शिंग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयल्या तेगांक पाळां सयत ओडून काडली आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच आपले सुवातेर सिंहासनां दवरलीं आनी कोण एकलो बोव वंदिवंत जाणटो आपल्या आसनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमापरी धवें, ताचे तकलेचे केंस नितळ लोवे सारके. ताचें सिंहासन एक उज्याचें आकटें आनी ताची चाकां जळतो उजो. ताचे मुखायली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार उबे आसले. तेन्ना न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव पळयत रावलों. तें शिंग सांगतालें, त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताचो भस्म जावंक ताका उज्यांत उडयली. हेरा जनावरांचो अधिकार काडून घेतलो, पूण थोडो नेमलोलो काळ तांकां जियोंक दिली. हांव रातच्या दिसण्यांनी तेडून पळयत रावलों आनी मळबाच्या कुपांतल्यान मनशाचो पूत कसो कोण एकलो येता तो हांवें पळयलो. तो भोव वंदिवंत जाणट्या सरशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, अभिमान आनी रायपण आनी ताचे सेवेक लागल्यो सगळ्यो परजा, सगळीं राष्ट्रां
आनी सोर बासांचो लोक ताचो राज अधिकार सासणाचो राज अधिकार तो केन्नाच सोंपचो ना आनी ताची राजवडकेचें केन्नाच निसंटोन जावचें ना. दर्शनाचो अर्थ. हांव दानियल एकदम गाबल्लों आनी म्हजे तकलेंतल्यान घोळताली त्या दर्शनाक लागून हांव सामकोच कांपलो. म्हणटच थंय आसलोल्यांतल्या एकल्याशी हांव गेलों आनी ह्या सगळ्या वस्तू विशीं हांवें ताचे लागीं विचारली. जबाब दिवन ताणें म्हाका ह्या वस्तूंचो अर्थ दिलो. ही 4 व्हडलीं जनावरां म्हळ्यार पृथ्वीर उपजोवचे आसात ते 4 राजा. राज अधिकार घेतात ते भोव वर्त्या देवाचे भक्त आनी राज सदांकाल तांचेंच जातलें सासणाच्या सासणाक. तेन्ना हांवें चवथ्या जनावरा विशीं विचारलें, कारण तें जनावर हेरां परस वेगळें आसलें. एकदम भिरांकूळ, ताचे दांत लोखंडाचे आनी ताचीं दावळां पितूळचीं आसलीं. खावपाक मेळटात तितल्यांकूय तें खातालीं, तांचो पिठो करतालीं आनी उरलां तें आपल्या पांयां खाला माडयतालीं. तशेंच ताचे तकलेर आसलोल्या 10 शिंगां विशीं हांवें विचारलें आनी कित्याक आनीक एक शिंग उपजलें आनी पयलींची 3 शिंगां कित्याक पडलीं आनी ह्या शिंगाक कित्याक दोळे आसले आनी भोडाय उलोवपी तोंड आनी हें शिंग कित्याक हेरां परस हुशार दिसतालें, हें सगळें हांवें विचारलें. भक्तां कडेन झूज करतालें आनी तांचे वन अदीक बलिश्ट म्हूण हांवें देखलोलें तें शिंग हें. पूण शेवटाक भोव वंदिवंत तो आयलो आनी ताणें भोव वर्त्या देवाच्या भक्तां खातीर नीत करून दिली आनी तेन्ना भक्तांनी राज अधिकार आपल्या हातांत घेवचो वेळ पावलो. ताणें अशें म्हळें. चवथें जनावर म्हळ्यार पृथ्वीर उपजोवचें आसा तें चवथें राज. हें राज सगळ्या हेरां परस वेगळें जातलें. तें आख्खी पृथ्वी गिरासतलें, तिका पांयां तळां माडयतलें आनी तिचो चुरो करतलें. 10 शिंगांचो अर्थ असो, ह्या राज्यांतले 10 राजा उपजतले आनी हांचे उपरांत आनीक एकलो राजा. हो राजा आदल्या राजां परस वेगळो आसतलो आनी तेगां राजांक सोकला उडयतलो. तो भोव वर्त्या देवाची निंदा करतलो आनी भोव वर्त्या देवाच्या भक्तांक दगदगायतलो. काळ आनी सुमूर्त बदलूंक सोदतलो आनी देव आपल्या भक्तांक ताचे अधीन करतलो. एका काळाक, 2 काळाक आनी वर्द्या काळाक. पूण न्याय सभा भरतली तेन्ना ती ताचे कडलो राज अधिकार काडटली आनी त्या राज अधिकाराचो सत्यानाश आनी निसंटन करतली. मागीर देव राज अधिकार आनी अंतराळा खाल आसलोल्या सगळ्या राजांचो दोबाजो भोव वर्त्या देवाच्या भक्तांक म्हणजे आपले परजेक दितलो. तांचो राज अधिकार सासणाक तोखपाचो आनी सगळीं राजां तांची सेवा करतलीं आनी तांकां खालतीं जातलीं. दर्शनाचें वर्णन हांगा सोंपता. हांव दानियल म्हज्या मनांत भोव आकांतलोलो आसलो आनी हांव धवसो जालो, पूण ह्यो वस्तू हांवें म्हज्याच मनांत दवरल्यो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.